आमच्या देशभरात सद्याक टेन्स सिच्युएशन आसा इंडिया आणि पाकिस्तानाचो, जो सद्याक वॉर झोन चालू आसा आणि अटॅक्स चालू आसा दोन्ही सायडीच्यान. जे सुरवातीक जो पहलगाम अटॅक, जो टेररिस्ट अटॅक जालो आणि त्याचो जो काउंटर अटॅक आमच्या भारत सरकारान आणि भारताचे जे आर्म फोर्सेस हांच्यांनी केलो, तितून खंय ना खंय तुम्ही पळयता की सद्याक अटॅक्स दोन्ही सायडीच्यान चालू आसा. 2 दीस पयलू पुंछ हांगा पाकिस्तानाचे हेंच्यांनी अटॅक केलो आणि आमचे 15 सुमार सिव्हिलियन पिड्यार जाले, तशेंच कितलेशे जाण इंजर्ड आसा. आणि इतलो टेन्स सिच्युएशन आसून आतां कालच्यान ड्रोन शूट्स जावं मिसायल शूट्स हे चालूच आसा, न्यूट्रलायझेशन हे चालूच आसा. आणि इतले टेन्स सिच्युएशन, कितलेशे जाण फ्लायट्स ज्यो आसा त्यो बंद केल्ल्यो आसा, डिले केल्ली आसा. आख्खो जो नॉर्थ इंडिया आसा हांगा सामको टेन्स सिच्युएशन जाल्लो आसा. तशेंच गोंयानूय टेन्स सिच्युएशन, ते सगळे लोक जे आसा ते आयज पळयता की कितें सद्या जाता, कशे अटॅक इंडियेचेर जाता. आणि गोंयान रिसंटली तुम्ही पळयता आसतलो शिरगांवची जात्रा जाल्ली तेन्ना स्टॅम्पेज जाले, आमचे जे गोंयकार आसा ते थंय पिड्यार जाले. आणि थंय कितलेशे जाण जे धोंड आसा ते जावं बाकीचे लोकल्स आसा हे इंजर्ड जावन कॅज्युलिटीज जाल्यो. आणि अजून पासून त्याची फॅक्ट फायंडिंग जी आसा, जो रिपोर्ट आसा तो अजून पर्यंत पावलो ना. तरी म्हणून आम्ही पळयता की जो टुरिझम मिनिस्टर रोहन खंवटे आसा हांच्यांनी एक हेरिटेज फेस्टिवल एज अनाउन्समेंट केलो. आणि ते हेरिटेज फेस्टिवल 9, 10 आणि 11 तारखेक हे पूर्णपणान आमी सेलिब्रेट करतले. ही जी घोशणा जी आसा ती करून आयज तो हेरिटेज फेस्टिवल चालू आसा. तशेंच जी दिलेला लोक आसा ही अपील करता की हेरिटेज फेस्टिवलाक आमी सगळे येवचे. आणि इतली टेन्स सिच्युएशन आसा आणि इतले आयज लोक सारखे भियाल्ले आसा, कितें जाय कितें ना. आणि ह्या टायमार खंय ना खंय आमी आमच्या डिफेन्स फोर्सीसा वांगडा रावपाक जाय. आमी हे फेस्टिवल सेलिब्रेट करून आमी खंय ना खंय दाखोवंक सोदता काय कितें की व्हडले कितें जातले आनी व्हडले आमी सेलिब्रेशन करता. हे आमी कितलेशे जवान जे आसा ते शहीद जाल्ले आसा, आमचे सिव्हिलियन पिड्यार जाल्ले आसा. खंय ना खंय ही इतली दुखद घटना आसा. आणि इतली दुखद घटना आसून पासून हो जो रोहन खंवटे आसा आयज तो फुडें सरलेलो आसा की हे कशे वशेन आमी हेरिटेज फेस्टिवल करतले. आमी हेचे जो हेरिटेज फेस्टिवल जे आसा हे कंडेम करता की हे बंद करपाक जाय आसलें. आमी सेलिब्रेशनाचो हो मूड न्हू, हो आमकां डिफेन्स फोर्सा वांगडा रावपाक जाय, स्ट्रॉंगली रावपाक जाय. आणि इम्पॉर्टंट म्हटल्यार हे आमी मागणी करता सीएमा कडेन की हो जो हेरिटेज फेस्टिवल आसा तो फाटीं घेवचो आनी बंद करचो. कित्याक आमकां खुबसो आयज डिफेन्साक गरज आसा, डिफेन्स फोर्सीस गरज आसा, पुलिसांक गरज आसा. आयज पासून एक अलर्ट ईमेल येयली की बॉम्ब आसा म्हणून. आनी असले हितून ह्या डेंजरस सिच्युएशन जी सद्याक देशांत जाल्ली आसा, गोंयांत जाल्ली आसा, असले हितून समज असले फेस्टिवल आनी असले व्हडले व्हडले प्रोग्राम इव्हेंट समज आमी मनोवपाक लागले जाल्यार हें दाखोवन दिता की ह्या सरकाराक आनी ह्या टुरिझम मिनिस्टराक मातूय पडलेलें ना. ताका फक्त पडला की आपूण कशें कितें तरी करतले आनी कितें दाखोवंक सोदतले. हें फुडें वचून करपाक जातालें, पण तें थंयच रावलें आनी तें आतां करपाक सोदता. सो आमी हेजो कंडेम करता. आनी हें फेस्टिवल जे आसा हें बंद करचें. कित्याक आयज तेंच्यांनी चालू केला, फाल्यां परवाय आसा. फाल्यां हांगा कितें घडलें जाल्यार ताची कोण जबाबदारी घेतलो हें अजून पर्यंत तेंच्यांनी आउट केल्लें ना. सो डिफेन्स सेक्युरिटी आनी सेक्युरिटी रिजन्स हे जे धरून हे जे फेस्टिवल आसा हे फाटीं घेवचें हीच आमची मागणी करता. थँक्यू. जो गोयचो टुरिझम मिनिस्टर रोहन खंवटे हो हेरिटेज फेस्टिवल ऑर्गनायज करता. सालिगांव ह्या गांवांत 3 दिसाचो हेरिटेज फेस्टिवल तो ऑर्गनायज करता. आतांच आमी त्याची एडवर्टिजमेंट पयली, पोस्टर मेळ्ळो आमकां. मागीर दिलायला लोबो जी MLA आसा शिवोलेची, तिचो व्हिडिओ पयलो. ती लोकांक इन्वायट करता की हेरिटेज फेस्टिवल सेलिब्रेट करपाक या म्हणून. जेन्ना आमचो भारत देश सध्या हे युद्धाक सध्या युद्ध फेस करता, युद्ध सध्या चालू आसा. ऑलमोस्ट वॉर लायक व्हडले सिच्युएशन जाल्लेले आसा. सगळी कडेन ब्लॅकआउट जातात, ब्लॅकआउटाचे गायडलायन्स येतात होम मिनिस्ट्री कडल्यान. जे इमर्जन्सी आसा ते रुल्स आसा ते इवोक करपाक लागून चीफ सेक्रेटरीक सगळ्यांक मेसेजीस वयतात. हांगा सगळे सेक्युरिटी फोर्सीसा वांगडा मिटिंग्स जाता, सगळें जाता, सगळे अलर्ट जाता. जाल्यार हो टुरिझम मिनिस्टर हें कितें करपाक सोदता? आयज तो कितें ह्या आख्ख्या देशाक कितें मेसेज दिवपाक सोदता की गोंयांक कांयच पडलेलें ना म्हणून, भारत देशाचे आनी जे आमचे जवान शहीद जाता तेंचे कांयच पडलेलें ना म्हणून, तेंच्या फॅमिलींचे कांयच पडलेलें ना म्हणून. हालींच पुलवामा अटॅक जालो ते जाल्या उपरांत
पहलगाम अटॅक जालो. पहलगाम अटॅक जाल्या उपरांत आतांच हालींच आमच्या शिरगांवच्या जात्रेक, आमचे लयराईच्या जात्रेक थंयसर आमचे जे धोंड आसले 6 जाण ते एक्सपायर जाले. इतलें जालें आसतना आयज हांकां हो हेरिटेज फेस्टिवल ह्या दुख्खाच्या गजालीन ना जाल्यार ह्या टेन्थ सिच्युएशनान हेरिटेज फेस्टिवल करपाची सुचता तरी कशें. आमी सदांच म्हणटा हो जो सरकार आसा हो फटींग सरकार. हो सरकार असो सरकार आसा की ह्या सरकाराक देशाचें पडलेलें ना, राष्ट्रप्रेम पडलेलें ना आनी कांयच पडलेलें ना. फक्त दिखावा, हो सगळो दिखावा. ना जाल्यार ते ह्या सिच्युएशनान हेरिटेज फेस्टिवल करपाचे चिंतचे पासून नासले. ह्या फेस्टिवलाक सीएम प्रमोद सावंत आसा, मागीर MP श्रीपाद नायक आसात आनी खुबशे जाण आसा. हे सगळे मायकल लोबो आसा. जाल्यार तुमी ह्या फेस्टिवलाक वचपाक तयार तरी कशें जाले. रोहन खंवटे जाय ते करतलो. दॅट इज वाय आमी ताका म्हणटा हो स्टुपीड मिनिस्टर. त्याची स्टुपिडिटी आमी एवरी टायम दाखयल्ली आसा आनी आतांय सांगता हो स्टुपीड मिनिस्टर. आतां हें जें कितें करता पळय हें स्टुपीड गजाल आसा. स्टुपीडूच न्हू, त्याच्या वयली गजाल आसा. आयज आमी पूर्ण भारत देशाक, आमच्या आख्या नेशनाक कितें मेसेज दिवपाक सोदता की गोंयच्या लोकांक आमच्या जवानांचें कांयच पडलेलें ना, आमच्या गोंयच्या लोकांक भारत देशाचें कांयच पडलेलें ना, आमच्या गोंयच्या देशांक जे जवान शहीद जाता तेंचें कांयच पडलेलें ना. कितें मेसेज दिवपाक सोदता. आमी हांगा सेलिब्रेट करता आनी ते आमकां लागून थंय झगडटात, थंय ते शहीद जातात, थंय ते बाबडे मरतात, तेंची फॅमिली रडटा आनी आमी हांगा इनसेन्सिटीव कशें वागपाक शकता. आमचो गव्हर्मेंट इनसेन्सिटीव कसो वागपाक शकता. आनी ती दिलायला लोबो व्हिडिओ काडून अपील करता लोकांक येया म्हणून. हेच्या वयल्यान कळटा की हे BJPचे जे हांगा चल्ला पळय हे नौटंकी, हेंकां देशाचें कांय पडलेलें ना, हेंकां देशाचो मोग ना. हे जाला एक इव्हेंट कंपनी. ही इव्हेंट जर ना जाल्यार तेंचें कमिशन बंद जाता. इव्हेंट ना जाल्यार तेंचें जें सेटींग आसता पळय तें बंद जाता. हांकां फक्त एन्जॉयमेंट करपाक, तांकां इव्हेंट करपाक जाय. सो दॅट ते कॉन्ट्रॅक्ट 5 कोटीचो 10 कोटीचो कॉन्ट्रॅक्ट जो पास केला पळय तेजेर कमिशन खावपाक जाय. आयज ह्या सिच्युएशनान हे जे चल्ला पळय एक खूब वायट गजाल आसा. हेजेर सीएमान तरी तांकां सांगपाक जाय, सीएमान सांगपाक जाय हो इव्हेंट करूं नाका म्हणून. जाल्यार हो इव्हेंट जाता कसो आनी सीएम थंय वयता कसो. आयज आमकां वायट दिसता की आमी एज अ गोंयकार म्हणून, एज अ गोवा स्टेट आमी कितें मेसेज दिवपाक सोदता, इंडियेक कितें मेसेज दिवपाक सोदता, जगाक कितें मेसेज दिवपाक सोदता की आमकां कांयच पडलेलें ना. आमी ह्या सरकाराचें सोड, आमी एज अ रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी, एक रिजनल पार्टी, आमी आमच्या पार्टीच्या वतीन सगळ्या देशाची माफी मागता की हें आमच्या गोंयांत जाता. हें एक्चुअली जावपाक जायना. आमकां वायट दिसता की आमच्या गोंयचें नांव हितून पाड जाता म्हणून. आमी गोंय इनसेन्सिटीव, आमकां हेचे जवानांचें कांयच पडलेलें ना, बॉर्डरीर कितें चल्लां तें कांयच पडलेलें ना अशी मेसेज हो सरकार दिता, हो टुरिजम मिनिस्टर दिता. आनी हे जे तेजे वांगडी आसा सगळे जाण जे आयज थंयसर हजर जातले आनी ते इव्हेंट सेलिब्रेट करतले तेंकां कांयच पडलेलें ना अशें सांगता. जाल्यार हें जर सगळें जर फेस्टिवल करपाकूच जाय जाल्यार हांव म्हणटा हे चीफ मिनिस्टर ते सेक्युरिटी मिटिंग्स कित्याक घेता. चीफ सेक्रेटरीक जी मेसेज येयला इमर्जन्सी हें करपाक लागून, इवोक करपाक लागून, ते रुल्स इवोक करपाक लागून, जाल्यार ताका प्रिपेर जावपाक लागून, जाल्यार ते कित्याक दिला. म्हणजे गोंयांत कांयच पडलेलें ना. फक्त इव्हेंटाक लागून, फक्त तुमच्या कमिशनाक लागून आनी फक्त हें एन्जॉयमेंट. कितें कसलें एन्जॉयमेंट. लोक गोंयांत मेले, लोक आयज बॉर्डरीचेर मरता आनी तुमी अशें इनसेन्सिटीव वागता पळय हें आमकां तरी अजिबात मान्य ना. हे आयज प्रायम मिनिस्टर मोदी आसतलो जो देशभक्तीचे गजाली करता, तेणी हें पळोवपाक जाय, तेणी हें सरकाराक सांगपाक जाय. होम मिनिस्टर अमित शाह आसा तेणी सांगपाक जाय की बाबा हें तुमी चलयलां तरी कितें, ही नौटंकी कित्याक, ही नाटकां कित्याक. होच रोहन खंवटे जेन्ना पुलवामाचो पहलगामचो अटॅक जाल्लो तेन्ना होच रोहन खंवटे आपल्या सपोर्टरांक घेवन कॅन्डल लायट मार्च तेणी काडलेली. तेन्ना तूं कॅन्डल लायट मार्च काडली. आतां कितें. आतांय जेन्ना आमचो जवान मरता, आतांय जेन्ना वॉर जाता तेन्ना तुका मात तरी सेन्सिटिविटी तूं आसा काय ना, मात तरी सेन्सिबल आसा काय ना. तो इतलो स्टुपीड तूं कसो जावपाक शकता. मोस्ट स्टुपीड मिनिस्टर जर आयज गोंयांत आसा जाल्यार हो रोहन खंवटे आनी ह्या हेरिटेज फेस्टिवलाच्यान तेणी प्रूव केल्लें आसा. आमी ह्या सरकारा कडेन मागता, आमी डिमांड करता की हो जो फेस्टिवल आहा तेंच्यांनी कॅन्सल करचो आनी नालायकगिरी जी करता पळय ती बंद करची. हेका हो देशद्रोह, हे एंटी नॅशनल गजाली. आयज हें करप, हें सेलिब्रेशन करप ही एंटी नॅशनल गरज. आयज आमी आमच्या जवानां वांगडा रावपाक जाय. तांकां आमी आयज तांकां मनोबल आमी दिवपाक जाय. आमी कितें मेसेज दिता की तुमी मरा, आमकां कांयच पडलें ना, आमी आमचे इव्हेंट करतले. हे सरकारान विचार करपाक जाय. आनी आमचो डिमांड आसा की हो फेस्टिवल तेंच्यांनी जाता तितले बेगीन, आतां जर तो चालू जाला संकी तरी चालू जावपाक जाल्लो, हो तेंच्यांनी स्टॉप करचो, हो रद्द करचो. आनी ना जाल्यार ही रॉंग मेसेज आख्ख्या देशाक वयतली. रॉंग मेसेज वयतली की गोंयकारांक हे इंडियेचे, ह्या भारत देशाचे कांयच पडलेलें ना म्हणून. आनी ही मेसेज आमकां वचपाक जायना. कित्याक आमी गोंयकार, आमकां ह्या भारत देशाचें पडलां, आमकां आमच्या जवानांचें पडलां, आमकां आमचे जे सिविलियन्स थंय मरता तेंचेंय पडलेलें आसा. आमी तितलेच कॅरिंग आसा जितले बाकीचे लोक आसा. सो ही रॉंग मेसेज वचपाक जायना. ताका लागून RG रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी
सगळ्या लोकांक जेंका ह्या गजालीक लागून भारत देशांतल्या लोकांक जर हे वायट दिसलें जाल्यार आमी माफी मागता, सरकारानूय माफी मागपाची गरज आसा, रोहन खंवटेनूय माफी मागपाची आसा, सीएम प्रमोद सावंतानूय माफी मागपाची गरज आसा आनी हो प्रोग्राम जाता तितलो फास्ट कॅन्सल करपाची गरज आसा. देव बरें करूं.